कुट्टाळे विवा कार्निवाल 2025 2 ते 4 मार्च मजगती पहिल्याच खेपे जावपाची तयारी चल्ल्या। हे कार्यावळींत पारंपारिक कार्निवाल खेळ सादरीकरण, सांस्कृतिक कार्यावळी आणि 4 मार्चाक ग्रँड ऑल गोवा फ्लोट परेड जातलो। काय सांगपाचें म्हणल्यार आयज म्हाका दिसता म्हणजे कोर्ताली एक खुशाल कांयचो दीस कसो, कित्याक आमी फर्स्ट टायम कोर्ताली जी कोर्ताली विवा कार्निवाल हो आमी सगळे मेळोन आमचे हो कार्निवाल सेलिब्रेट करपाचो आसा आनी हो सेलिब्रेट आमचो 2 तारीख, 3 तारीख आनी 4 तारीख हे 3 दीस आमचे हे प्रोग्राम आसतले। आनीक हें घडोवन हाडपाचें आमचो हो सगळे मेळोन आमचे सगळे कमिटी मेळोन जावं आमचे कोर्ताली विलेजीस स्पोर्ट्स एंड सोशल वेलफेअर असोसिएशन क्लब तसोच आमचो कोर्ताली कला केंद्र हे मेळोन विथ कोऑर्डिनेशन विथ आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट हाचे तरेन आमी हो घडोवन हाडलेलो आसा। आनीक बरेंच म्हाका एक उमेदशी दिसली। हांव तुमकां फूल डिटेल सांगना, डिटेल सांगपाचे आमचे बाकीचे कम्युनिटी मेंबर आसा ते तुमकां डिटेल पर डे आमचे दिसा दिसा कसलो प्रोग्राम आसतलो ते तुमकां एक्सप्लेन करतले। फकत हांव सांगूंक सोदतां जेन्ना हे आमी फुडें वयले जावं कोर्ताली विवा कार्निवाल हे घडपाक हाचें कारणूय आसा। आनीक जेन्ना कुट्टाळेन हांव जल्मलो, कुट्टाळे गांवांत हांव जालो जल्मलो, तेच भाशेन म्हाका लोकांनी फुडें वयलो आनी फुडें व्हरपाक कसो हांव फुडें पावलो। जावं कुट्टाळच्या गांवांत विलेजीच्या नांवान आयज हांव फुडें पावलेलो आसा। जावं आमी पंचायतान 1991 हांव एक कुट्टाळचो विलेज पंचायतीचो एक पंच जालो, तेजे उपरांत डेप्युटी सरपंच जालो। कोर्तालीचोच परत 2 फावटी हांव सरपंच जालो। तेन्ना मागीर 2 फावटी जेन्ना जिल्हा कॉन्स्टिट्युएन्सी जिल्हा पंचायतांचो हांव 2 फावटी हांव मेंबर जालो आनी आतां कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांव एक MLA म्हूण वावुरतां। आनी हे लोकांन म्हाका ही संदी दिली लोकां पासत कामां करपाक। आनीक आयज हांव कितें करता जाल्यार आमचे कुट्टाळचें नांव घालूनच हांव जेन्ना ही संस्था घडटा जाल्यार आमचें एसोसिएशन करता जाल्यार कुट्टाळचें नांव घालून हांव आयज फुडें चल्लेलो आसा। आनी जायते तुमकां हांव डिटेल सांगना, डिटेल सांगपाक चड टायम वयतलो, पूण जें आमी कितें एसोसिएशन केलां, ही संस्था हांवें घडोवन हाडल्या ज्या लोकांच्या आदारान, ज्या लोकांक कितें बेनिफीट मेळचें हाका लागून आमी जायते आमी संस्था घडलेली आसा। 2025, the main purpose of organizing this press conference is to invite each and every person from Goa to come to Koirtali on these 3 days of fun and enjoyment. Carnival is a season of fun, and I'm thankful to our MLA, Sri Antonio Vaz, and the chairman of the organizing committee for thinking about the people of Koirtali and Goa at large. Because always we are doing some work or the other. This time it is fun, it is decent fun, it is decent enjoyment. And for your information, on the first day, that is the second, we are going to have the traditional Kheltyar starting at 6 o'clock at the stage put up near Bandyantla Khuris. On the second day, that is on the third, we are going to have the traditional dances preserving the tradition of Goa, as our friend Anton Vaz has already informed. And the grand finale is on the 4th, that is the grand carnival float which we are going to have. For the first time in Koirtali, we say, because maybe in the past it was organized but on a smaller scale, but this time it is on a massive grand scale. Imagine the prizes for the floats. नवे देशेन नवे पावल तो आयज प्रोग्राम घडोवन हाडपाचे आसात आमी कोर्ताली विलेजर्स सोशल वेलफेअर स्पोर्ट क्लब, जोड पालवान, डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर। आनी हांव नवें पावल कित्याक म्हणटा, कोर्ताली विलेजर्स सोशल वेलफेअर स्पोर्ट क्लब घडोवन हाडलो 1985 आतां सरान सांगला ते भाशेन इट्स अ फंक्शनल क्लब। घोडे कुट्टाल्यान आनी कोण क्लब आसतलो रेजिस्टर्ड, बट नॉन फंक्शनल। हो एक फंक्शनल क्लब आनी हे आमचे हो क्लब स्पोर्ट्सान जायते मुखार पावलो आसा। आमच्यो 3 टिमी आसात, एक म्हणजे 3य सिनियर प्रोफेशनल गोवा लिगान खेळटात। आनी पळयलो आसतलो तुमी फाटल्यान गेल्या त्या वर्साचो आमचो अचिव्हमेंट मारला आमी, पुलीस कप चॅम्पियन
बांदोडकाराक आमी सेमी फायनलिस्ट आनी आतां पासून आमी सद्याक मदले पावंड्यार पावल्या जावंक ना लीग काबार. सो आयज म्हाका चड खुशालपाय भोगता आमच्या प्रेजिडेंटान हें पावल मारला म्हणून. आतां कितें गांवांत कितें आसता जायतो टॅलंट आसता तांकां प्लॅटफॉर्म आसना आपलो टॅलंट दाखोवपाक आनी हें जावन आसा गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी. हो आयज हो आमी घडोवन हाडटलो तो प्रोग्राम. प्रत्येकान आपल्या गांवचे वो गांवच्या भायल्या पासून आपली कला दाखोवपाक जशे भशेन आमच्या भावान म्हणलां संस्कृतीक जाय ती आमी हांव चड उलयलां फुटबॉलाचेर म्हणून ह्यो चड सांस्कृतीक प्रोग्राम. सो हितून एक प्लॅटफॉर्म मेळटले आमच्या सगळ्या गांवच्या प्लस गांवच्या भायल्या लोकांक आपली कला दाखोवपाक. सो आनीक एक फावट आमी आशोवन रावता स्पेशली कुट्टाळे हजारांनी अशी म्हूण येता हांगासर आमचो कितें जावं प्रोग्राम जाता हावजीस जाता आनी कितें हजारांनी लोक येता. आमी ह्या प्रोग्रामाक एटलिस्ट मोर दॅन 5,000 लोक जमतलो अशें आमी आस्त बाळगिता. नमस्कार. करताली कला केंद्र आणि करताली सोशल वेलफेअर आणि कला आणि संस्कृत खात्यान जोड पालवान आयज ही पत्रकार परिशद आपयला त्यो बरें करून म्हणटा येवकार दिता. आमी खाशेली गजाल म्हळ्यार आमी पयलेच खेप कुट्टाळ्यान करतालीन तेमी संस्कृत कार्यावळ घडोवन हाडटात 3 दीस. हे 3 दिसांचे कार्यावळीन तुमी बरो आस्वाद घेवचो आनी तरेकवार आमचे दायज जे आमचे दायजान कितें कितें आसा तें तुमी पळोवचें. ह्या तेतून हे कार्यावळीन एक आसतलें खाशेली गजाल लोकप्रिय जालींचे जागोर फुगड्यो धालो लोकनाच तरेकवार कार्यावळी पळोवंक मेळटल्यो आनी तुमी सगळ्यांनी हाचो आस्वाद घेवचो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.